नमस्कार. मुख्यमंत्री डॉक्टर सावंत म्हणटात की वेंचणूक लागीं पावतकच राजकीय पक्ष आंदोलनां करूंक लागतात. खरें आसत तें, कारण संविधान आंदोलन करपाचो अधिकार दिता आनी राजकारणाचो एक वांटो तो. सरकार कितें करता, वेंचणूक येतकच फातर बसयना तर एक तरांचे बसयता. तरेतरेच्या प्रोजेक्टांच्यो घोशणा करता. कांय जाणांच्या बँक खात्यांत पयशेय घालता. म्हणटकीर हें सरकार करता. म्हणटकीर वेंचणुकेची तयारी करप हें राजकीय पक्षांचें काम. ते राजकीय पक्ष करतात. पूण सगळींच आंदोलनां राजकीय पक्ष करतात अशी जर समजणी आसत मुख्यमंत्र्याची, तर ती मात सामकी चूक. सगळीं आंदोलनां राजकीय पक्ष करनात आनी हाज्यो कितल्योश्यो देखी आमच्या गोंयच्या हालींच्या इतिहासांत आसात. राजभास आंदोलन हें राजकीय पक्षांनी सुरू करूंक नाशिल्लें. भारतीय भाशा सुरक्षा मंच हें आंदोलनूय राजकीय पक्षांनी सुरू करूंक नाशिल्लें. ही मातशी आदलीं जालीं. सामकीं हालींचीं आंदोलनां जीं आसात, हरमलां जालें. लोकांचें आंदोलन आनी सरकाराक फाटीं सरचें पडलें. हें म्हत्वाचें. मागीर आंदोलन जालें मेळ शेळावली वो घडये ताच्या आदीं. तेंय लोकांचें आंदोलन आशिल्लें, खंयच्या एका राजकीय पक्षाचें न्हय. आनी त्या लोकांच्या आंदोलना मुखार सरकाराक नमतें घेवचें पडलें, फाटीं सरचें पडलें. आनी सामकें ताजें उदाहरण म्हणजे चिंबलचें. चिंबला जें आंदोलन जालें तें थळाव्या लोकांचें जालें. तांणी फुडाकार घेतलो, तांणी आपल्याचेर येता तें संकश्ट पळयलें आनी त्या संकश्टाच्या आड ताणें आंदोलन केलें आनी ते जैतिवंत जालें. सरकाराक थंय फाटीं सरचें पडलें. म्हणटकच जंय आंदोलनाक खरोच कितेंय तरी नेट आसता, अर्थ आसता, ताजो फाटलो हावेस निवळ आनी बरो आसता, तेन्ना खुबश्या आंदोलनां मुखार सरकाराक नमचें पडटा. आतां नवें आंदोलन जें सुरू जावंक वता तें काजिनोच्या आड. खरें म्हणत जाल्यार हें खूब पयलीं सुरू जावंक जाय आशिल्लें. मदीं मदीं प्रयत्न जाल्लेय बी, विरोधाचो सूर सदांच आसा. पूण आंदोलन ह्या रुपान लोक फुडें सरूंक नाशिल्ले, तें आतां लोकांचें आंदोलन जावंक वता. आतां सरकार घडये म्हणटलें की हें आंदोलन कित्या खातीर करतात. एक काजिनो आशिल्लो तेच कंपनीचो, ते सुवातेर ते दुसरो काजिनो हाडटात. कितें फरक पडलो, तितल्या तितलेच काजिनो उरले. असो जर आर्ग्युमेंट कोणें केलो जाल्यार तो लोकांक फटयता अशें म्हणचें पडटलें. कारण हो जो नवो काजिनो येता तो पयलींच्या काजिनो परस सुमार 6 पटींनी व्हड. हाजी जी क्षमता आसा ती 6 पटींनी सुमार व्हड. म्हणटकच हाचो अर्थ असो जाता की एका पोरन्या काजिनोच्या सुवातेर तुमी 6 नवे काजिनो हाडटात. म्हणटकीर हो एक गेलो आनी एक आयलो अशें जायना. एक गेलो आनी 6 आयले अशें जाता. हें सरकारान लक्षांत घेवपाची गरज आसा आनी हें लोक जाणा. म्हणटकच सरकारान कितलेंय फटोवपाचो प्रयत्न केलो तरी लोक फटोवचो ना, कारण लोकांक तें दोळे मुखार दिश्टी पडटा. ही उदका पोंदची गजाल न्ही, ही उदका वयली गजाल. तो कॅजिनो दिश्टी पडटा.
आनी तो कॅजिनो केदो व्हड आसा तो कळटा. ताची लांबी बी कांय जाणांनी मेजल्या, ताचे मजलेय कितले आसात ते मेजल्यात. म्हण ताका लागून हो आर्ग्युमेंट हाजे फुडें चलचो ना. म्हाका हांगा एक उगडास जाता एका भुरग्याचो. एक कुटुंब जात्रेक गेलें आनीक जात्रेक फेरी आसता. फेरयेंत तरेक तरेच्यो वस्तू आसतात विकपाक आनीक तातूंतल्यो खुबश्यो भुरग्यांक आवडपा सारक्यो आसतात. तर हो भुरगो फेरयेंत या म्हणून आवय बापाय कडेन आग्रो धरूं लागलो. म्हणटकच तांकां कळ्ळें हो कित्याक या म्हणटा तो. हो ह्या दुकानार हें मागतलो, त्या दुकानार तें मागतलो आनी अशें करून कितल्योश्यो वस्तू घेवंक सोदतलो. म्हणून तांणी पयलींच ताका एक अट घाली, पळय फेरयेंत वतात न्ही आमी, या एकच कितेंय तरी घेवपाचें हांव, तें एक तुवें कितें तें सांगपाचें. भुरगो म्हणून सुमाराचो भुरग्यान सांगलें बरें आसा, एकच सांगता म्हणून. गेले फेरयेंत वतकच विचारलें, आं कितें घेतलो तूं? हें तें एकच दुकान म्हण लागलो, घेवन दी म्हाका. आतां एक म्हणजे एक न्ही, कितेंय एक माग म्हूण सांगिल्लें ताका. तो एक वस्त मागचे सुवातेर ताणें दुकान मागलें. म्हणटा दुकानांतल्यो सगळ्यो वस्ती आयल्यो. तशी ही काजुनाची गजाल एकाक एक जायना, एकाक स अशी जाता. हें लोकांक कळना, हें सरकारान लक्षांत दवरूंक जाय. आतां हो कॅजिनोक विरोध कित्याक जाता? कॅजिनोकूच न्हय, सगळे तरांच्या व्यसनांक विरोध जाता. आतां काजिनो सामके लोकांक वस्तेच्या लागीं आसतात आनीक तांकां लागून जो कितें लोकांक त्रास भोगता तो दिसपट्टे लोक सोंसतात. पूण हें सोंसप जेन्ना शिमे भायर पावता तेन्ना मागीर लोक आंदोलन करपाक फुडें सरता आनी तें आज घडलां. गोंयांत व्यसनाची परंपरा ना अशें न्हय. खूब आदीं पासून गोंयांत सोरो आसा, शिंदळकी आसा आनी गडगडो आसा. पूण ह्या सगळ्याक एक शीम आशिल्ली, एक मर्यादा आशिल्ली. पूण फाटल्या 50 वर्सांचे काळांत सरकारां शिमे भायर गेल्यांत. आनी सरकारां कित्याक म्हणटा हांव, कोणूय म्हणटलो सोरो अखेर सरकारच पिता, लोक पिना. हय पिता, पूण ती बार्रां घालपाची लायसन्सीस सरकार दिता न्ही. आनी सरकार जेन्ना शाळेक लागीं आशिल्ल्या बिल्डिंगेंत बार घालूंक दिता, देवळाक लागीं आशिल्ल्या, इगर्जेक लागीं आशिल्ल्या बिल्डिंगेंत बार घालूंक दिता, तेन्ना ती ताजी चूक न्हय. आनीक अशे तरेन बार्रांचो आंकडो आकांताचो वाडला. आनी बार्रांचो आंकडो वाडप हाचो अर्थ सोरो पिवपाचें व्यसन आकांताचें वाडलां. लिवर सिरोसीस जावन कितले लोक मरतात दर वर्सा हाची सर्वे सरकारान केन्नाच करूंक ना आनी घडये तें करचेंय ना, कित्याक तें केल्यार आंकडे ताका वायटाक पडटले. म्हणटकच एक सोरो, शिंदळकी आनी गडगडो ही व्यसनां आशिल्लीं. ह्या 50 वर्सांच्या काळांत ती तर आसातच, तांचें रूपय बदल्लां आनीक तांची सायज किंवा तांचें प्रमाण हें सुमारा भायर गेलां. देखीक बार्रांचो आंकडो शिमे भायर वाडला. सरकाराक विधानसभेंत ह्या संबंदान विचारूंक ना अशें न्हय, विचारलां. जाप कितें? ना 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 आमी पर्यटन उद्देग वाडोवंक सोदतात न्हय, देखून आमकां बार घालची पडटात. म्हणटच पर्यटकांच्या नांवान हें व्यसन वाडोवपाचें काम सरकार करीत आयलां.
मागीर शिंदळकी शिंदळकी चलताली पूण ताका एक शीम आशिल्ली. ती शीम आज उरूंक ना. आज खंय शिंदळकी आसा म्हणटा तेंय कळना. ती मसाज पार्लरांत आसा, ती नायट क्लबांनी आसा आनी ती खंय आनीकूय वेगळे तरांनी आसूं येता. म्हणटकच ही शिंदळकी परत कितलेशा प्रमाणांत वाडल्या आनी ती वाडूंक दिल्या. कारण जर सरकाराक इच्छा आसत जाल्यार ती आडावंक जाता. पूण जेन्ना इच्छाच नासता तेन्ना ती आडावपाचो प्रयत्नूय जायना. आनी देखून आत्रे पयऱ्यान आमकां हो नायट क्लब सील केलो, तो नायट क्लब बंद केलो, आनी एक मसाज पार्लरांत पुलिसांनी कांय चलयांक धरलीं, असल्यो खबरो आयकूंक येतात. पूण एक जाणो जावंक जाय, जाणकार सांगतात त्या प्रमाणे की कसलीय गजाल असली कायद्या भायली जेन्ना धरतात तेन्ना ती फकत 10% आसता, 10% आसता. म्हणजे 90% सुट्टा. म्हणजे हाजे वेल्यान कितले मसाज पार्लर चलतात, कितले नायट क्लब चलतात आनी कितली शिंदळकी चलता हाजो अदमास करूं येता. मागीर आयलो जुगार. तो गडगड्याच्या रुपान आशिल्लो आनी घडये हो गडगडो पसून जात्रा, शिगमे अशे खंयच्याय उत्सवाच्या दिसांनी लोक जंय जमतात थंय जातालो. आज तो दीस रात चलता. पयलीं ताका एक रूप आयलें तें मटक्याचें, तोय जुगार. आनीक मटक्याचेर धाडी घालप, केन्ना धरप ना हें चलतालें, कित्याक तातूंत पुलिसांचो वेस्टेड इंट्रस्ट आसतालो आनी ताका लागून सगळो मटको बंद जाल्लो तांकांय नाका आशिल्लो. म्हणटकच पूण केन्ना केन्ना हीं नाटकां करचीं पडटात दाखोवपाक की आमी कारवाय करतात म्हणपाची. पूण मटको चलत आयला आनी तो आजूय चलता. ताज्याय फुडें वचून आमी जुगार वाडयला तो ह्या काजिनोच्या रुपांनी. गॅम्बलिंग एक्ट एमेंड करतना सरकाराक विरोध जाल्लो एसेंब्लींत, करनाकात हें वायटाक पडटलें म्हणून. परत तीच जाप पर्यटना खातीर आमकां हें करचें पडटा. ना, ताजो कांय वायट परिणाम जावचो ना. आतां कळटा ताजे वायट परिणाम कशे जातात ते. कारण तुवें बोट रिगोवंक दिलें की हात घालपी लोक आसतलेच. म्हणटकच तुवें जरी वाट उक्ती केली ती 1 आनी 2 कॅजिनो पुरती उरना. ते कॅजिनो आज कितलेशे वाडल्यात आनी ही नवी तरा. आतां चलता ती हो जो प्रयत्न जाता तो एक पन्नो कॅजिनो ना, आपूण त्या सुवातेर दुसरो हाडटा म्हणप आनी ताजे परस 5-6 पटींनी व्हडलो काजिनो हाडप. हे लोक कशे सोंसून घेतले, कितलो तेंप सोंसून घेतले. बरें, हे कॅजिनोन मांडवीची वाट लायल्याच. मांडवी म्हणून न्हंयचे जी कितें सुंदरकाय आशिल्ली, न्हंयचें जें कितें सौंदर्य आशिल्लें, जी सोबीतकाय आशिल्ली ती गेली. थंय न्हंय दिसत ना आतां. तातूंत भितर हळशीक कितली आसा हाजोय अदमास सर्वसामान्य मनशाक कळना. त्या उदकाची तपासणी केली आनी प्रामाणीकपणान ती लोकांक सांगली जाल्यारच तें कळपाचें. म्हणटकच तेय नदरेन भलायकेचेर वायट परिणाम जावं येता. दुसरो एक वायट परिणाम जाता तो पणजी शारांतले येरादारीचेर. पणजेंत रावपी लोकांक पिडापीड जाता आनी पणजेंत जे कामा खातीर वचपी लोक आनी येवपी लोक आसात तांकांय बी पिडापीड जाता. दिसपट्टी. म्हणजे हें कितलो तेंप लोक सोंसून रावतले. हाजेर कांय उपाय जायना आनी हाजेर उपाय करपाची कोणाची इच्छाय दिसना. मुखेलपणान हो काजिनोचो विशय सरकारा कडेन येता. पूण काजिनोक लागून जे परिणाम जातात ते पणजी शाराचेर जातात म्हणटकच तो विशय पणजेच्या महापालिके कडेनूय येता.
पूण महापौर मनीस असो की ताका महापौर म्हणूंक कठीण दिसता म्हाका. ताका योग्य उतर महापौर. महापौर इतल्या खातीर म्हणचो पडटा की हो मनीस लोकांक आपयता आपल्याक मेळूंक आनी आपूण कूस मारता आनी मागीर पुलीस तांकां फोर्सान फरफरीत ओडीत भायर काडटात. हो कसलो कारभार, ही कसली लोकशाय. म्हणटकच हें करता आसतना तांकां आपल्या कर्तव्याची जाणविकाय ना आनी आपली जबाबदारी कळना. मागीर हो महापौर सांगता की ना आपलें चुकलें, आपल्याक वायट दिसता म्हणून. हें मागीर सांगून उपेग कितें. तुवें जर लोकांक आपयल्या, तूं थंय हजर राव, आयकून घे. तुजी अडचण कितें ती सांग आसत जाल्यार. तुज्यान कितें करूंक जाता तें सांग आनी करतलो म्हणून उतर दी. तुका लोकांनी वेंचून दिलं न्ही, तुका कोणें वयल्या सरकारान नेमूंक ना. तुका लोकांनी वेंचून दिला. त्या लोकांक तूं जबाबदार आसा. त्या लोकां विशीं तुका लागणूक आसा. पूण तें करपाची तयारी ना आनी हीच मानसिकता सरकारांतल्या लोकांची. सरकारांतले लोकूय बी समजून घेनात की हें आपल्याक लागून घडटा. आपूण जी लायसन्सीस दिता, आपूण जे परवाने दिता, त्या परवान्याक लागून हें घडटा. हो जो सुमार आदल्या पोरण्या काजिनो परस 6 पटींनी व्हडसो काजिनो मांडवीत पावलो, तो कांय परवाने मेळ्ळे म्हणूनच पावलो न्ही. तो कांय मळबांतल्यान सकयल देंवलो ना. म्हणटकच हो जो पावलो तो परवान्याक लागून पावलो आनी हे परवाने कोणें दिले? सरकारी खात्यांनीच न्ही. आनी हें आनीक एक गजाल जी आमी जाणून जावंक जाय, जाची घडये पुरावो मेळचो ना. कोणेंय जर सांगत म्हाका हाजो पुरावो दी म्हणून, तो पुरावो दिवंक जावचो ना. पूण हें सगळें घडटा तें भ्रश्टाचाराक लागून. हाजे फाटल्यान पयशांचो वेव्हार आसा. पयशे पावतात त्या लोकांक म्हणून हें घडटा. आनी हाजी एक देख तुमकां सांगपा सारकी आसा, जी आमी सगळ्यांनी अणभवल्या. फाटले वेंचणुके आदीं एका आमदारान जाहीर केलें, वेंचणुके आदीं मतां मागतना, की आपूण वेंचून येतकच अमक्या म्हयन्या भितर कॅसिनो मांडवींतल्यान भायर काडटलो. वेंचणूक जाली आनी वेंचणुके उपरांत ह्या आमदारान, जो मागीर मंत्री जालो, ताणें कासिनोच्या आड एक उतर काडलें ना किंवा आपणें दिल्लें तें उतर पाळपाचो इल्लोय प्रयत्न केलो ना. म्हाका जर कोणें विचारलें हें अशें कशें घडलें, मतां मागतना उतर दिलें आनी मागीर तो तें सामकें विसरून गेलो. हय गेलो. कित्याक गेलो? ताचे मदीं एक ब्रीफ केस जर पावली तर तो विसरून वता. आनी ती ब्रीफ केस पावची म्हणूनच घडये ती धमकी दिवप जाता. हें जालां आयचें भ्रश्टाचारी राजकारण. म्हणटकच आतां तें शिमे भायर गेलां आनीक लोक आंदोलनां करतले. राजकीय पक्षाक रावचे नात. राजकीय पक्ष आपल्याली कार्यावळ घेवन फुडें वचत. पूण जंय जंय लोकांक दिसता आपल्याचेर अन्याय जाता म्हणून, जंय जंय लोकांक दिसता आपल्याचेर संकश्ट येता म्हणून, थंय थंय लोक फुडें सरून आंदोलन करतले. आतां कासिनो संबंदान जर आंदोलन सरकाराक नाका जाल्यार ताका उपाय आसा. आनी उपाय असो की सरकारान ज्या कॅसिनोक परवाने दिल्यात, लायसन्स दिला, तें सोंपतकच दुसरें लायसन्स दिवचें न्हय. पयली गजाल. लायसन्साचेर ते थंय आसात न्ही, आनी लायसन्स तुमी दिवंकूच जाय अशें बंधन तुमचेर खंयचोच कायदो घालना. म्हणटकच लायसन्स सोंपतकच, कित्याक मदीं जर बंद केलें घडये कायद्याचो प्रस्न उप्रासतलो. पूण लायसन्साचो पिरियड सोंपतकच नवें लायसन्स दिवप ना.
आमी धोरण घेतलां की हाचे फुडें आमकां मांडवीत कासिनो नाकात. एक. दुसरी गजाल, तें करी मेरेन मांडवीत जितलेय कासिनो आसात तांकां धांवडावन दर्यांत घालप. धांवडावन शब्द कित्याक वापरचो पडलो? कित्याक वच म्हणून सांगल्यार ते आयकनात. आनी घडये वच म्हणून सांगपाचें धाडस आमच्या राज्यकर्त्यांक ना. म्हणटकच तांकां धांवडावचें पडलें. म्हणटकच तांकां धांवडावन मांडवींतल्यान दर्यांत वच म्हणून सांगप आनी जसो आफोसलो आल्बुकेर्क राविल्लो दर्यांत वचून, ताणें पयले फावटी गोंय शार जिखलें, एक आर्माची गुळी मारनासतना. पूण मागीर ताका आदिलशाहान येवन परत धांवडायलो. धांवडायतकच तो पुर्तुगालाक गेलो ना, तो दर्यांत रावलो कांय म्हयने आनी मागीर ताका आनीक फोर्स मेळटकच परत घुरी घालून ताणें गोंय शार तिसवाडी म्हाल जिखलो. तशें ह्या काझिनोक मांडवींतल्यान धांवडावन दर्यांत राव म्हणचें. ऑफशोर काझिनोज ते दर्यांतूच रावचें अशी ताजी फाटली मांडणी आसा. मयेच्या तळ्यांत न्हय, चिंबलच्या तळ्यांत न्हय आनी खंयचे न्हंयतूय न्हय, दर्या. म्हणटकच हें सरकारान करूंक जाय, तें गरजेचें. आनी आंदोलनान मोठें रूप घेवचे पयलींच केलें जाल्यार तें सरकाराचें शाणेपण जातलें. पूण म्हज्या कोतान हें वर्स सोंपचे आदीं मांडवींतले हे कासिनो ना जावंक जाय. तशें जर घडलें ना तर आंदोलन तर वाडटलींच, पूण 27 जी वेंचणूक येतली त्या वेंचणुकेकूय सरकाराक संकश्टाक तोंड दिवचें पडटलें. कारण ताजे बगर आनी दुसरो उपाय लोकां कडेन नासता. आज हांव हांगाच थांबतां. तुमकां हे विचार पटले जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें, सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें जावं अशें मागतां.